Somya bhaktina mi zamlyam betocha kamkahan zambalidan Dăie amka ge fawo kudanyam Geucha tuje dăivic văratan Sărgi manaram ka tu postai Undia vaina tu ka studitai Civita cananda rostatai Tuje tayam kaye kotai tai Tuja navan somya bhaktina mi zamlyam Beto chakam kahan zambalinan Dăie nam ka tu favo kardanyam Geucha tuje devi varadan Kristati mujamogacha bhavanoani बहिणीनो पासकांच्या काळासो दुसरो आयतार आज आमी संभ्रमता ह्या संदर्भार अख्खी कॅथोलीक पुलीस सभा दैवी काकुळतीचो आयतार जावन हें फेस्त आचरण करता देवाची काकुळत सोमया जेजू क्रिस्त मुखांतर अख्ख्या संवसाराक वळोवन आयलेलो उगडास आमी घडता ह्या संदर्भार देवाची काकुळत आम्हा समेस्तंतय मागता ह्या संदर्भार आमी विशेष करून हे मिसाचें बलिदान तुमचे खातीर भेटयता प्रति रितीन इगर्जेक मिसाच्या बलिदानाक येवंक आमकां साध्य जावंक ना अवकाश ना असले संदिग्ध परिस्थितीर तुमी तुमच्या घरांनी तुमच्या सुवातेनी माध्यमा मुखांतर हे मिसाचें बलिदान तुमी भेटयतात हे मिसाचें बलिदान प्रति रितीन तुमच्या खातीर तुमच्या इराद्या खातीर भेटोवचें जावन आसा सांगत आसा तुमच्या मोगाची कुटुंबादारां मोगाचे कुटुंबाचे सांदे येणे तेणे आसात परगांवांत आसात कांय थोडे गांवांत आसात कांय थोडे वाटसुरी आसात तांचे खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन आसा अख्खो संवसार कोरोना पिडे वरवीं कश्टून आसा ह्या संवसाराचेर देवाची काकुळत मागया मनशा कुळाचेर सुमी जेजू क्रिस्त दया दाखोवन दी आनी आमकां बेगीनच ह्या पिडेंतले सुडका सुडवून लाभोवन दी म्हूण मागया सर्व राष्ट्रां पासून राष्ट्रांच्या सरकारां पासून सर्व धाकट्या नर्सां सेवकां पासून सर्व अधिकाऱ्यां पासून सरकारी अधिकाऱ्यां पासून राजकीय फुडाऱ्यां पासून आमी विशेष करून मागया आनी अशें आमी सर्व एका मना एका काळजाचे जावन ह्या आयिल्ले मारेकार कश्ट फूड करूंक देवाच्या काकुळतीचो आमी अनुभव करया तसो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचेर दया दाखोवन दी आमकां सुडका सुडवून लाभोवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव आसूं मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसो क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो देवाची काकुळत आदां आनी येवेक लाभुल्ली ती अख्ख्या मनशा कुळाक वळोवन आयली प्रवादे मुखांतर निती करता मुखांतर राया मुखांतर क्रमेण जेजू मुखांतर ती काकुळत वळोवन आयली कलवर पर्वतार जेजू कळना आसतना कुर्सार एका सैनिकान बलयेन ताचें कडवळ उक्तें केलें आनी थंयसर वाडली उदक आनी रगत आनी अशें वावलें तें जिवें दिवचें उदक देवाची काकुळत वाडली अख्ख्या मनशा कुळाक देखून कुर्सार कळोन आसतना जेजून म्हणलें तें उतर बापा बक्षीत तांकां ते कितें करतात ते नेणांत देवाची काकुळत विशेष मापान निरंतर जेजूच्या जिवितांत ती वळोन आयिल्ली आमी पळयत आसतना आज ही काकुळतीचो आयतार आमी अनुभव करतना आचरण करतना इस काकुळत देवातावन आमी अनुभव करया तीच अनुभव केल्ली काकुळत हेरां ती वांटून घेवंक सोमी आमकां आदार कृपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया
या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फवते परिवांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. नितळ काळ समानांनी पवित्र बलिदान पेटोवंक आमकां आमी तयार करया. आमी केल्ल्या पातकाची दुखधन सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरू सांगता. मनांचे दोन तोंडानुसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बडोड अपराध. ह्या पासून फक्त संवकार मरये आनी सगळ्या आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर म्हज्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. Somia kakutka, Somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka, Somia kakutka. Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Deva, Unsargi ani shanti tacha ista sosari. सर्वेश्वरा Deva, सर्गीच्या राया, सर्वोद्वेदार देवा बाबा, आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तोरोय भावापासून आम्ही तुका वाकता. सुम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता. सुम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट. तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमचे मागणे मारून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू Krista. Eklos tu poi, eklos tu Ishvar, eklos tu Parameshwar. Amen, amen, amen. प्रार्थुया. एकडी बरदोळे दांपया. आम्हा समेस्तच्या सर्व गरजां खातीर देवाची काकूळट मागे. बोम दयाळ आमच्या काकूळटीच्या बापा, आमच्या खातीर जेजूक तुवें पुनर्जीवन केलोय आनी ताचे वरवीं आमकांय नवो जल्म दिलोय. पुर्विल्ल्या क्रिस्तांवां परी हांगा तुज्या मंदिरांत एकठांय जावं ह्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचता. आनी तुवें दिल्ल्या नव्या जिविताचो फळ तुज्या भुरग्यांच्या संपूर्ण एकवटांत तुज्या मंदिरांत आनी घरांनी तशेंच आपापल्या घरांत वाड्यांत आनी गांवांत दिसोन येसो कर म्हण आमी एका काळजान मागता.
आमच्या सोम्यान तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतले वचप. धर्मदूताची शिकवण आयकूंच्यांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक सोमेस्त तिरासनेन आपलो वेल करसिताली. धर्मदूत मरिपात सबर आसर्या आनी कुणा जातल्यो देखून सोमेस्तांचेर एक तराची भिरांत आयलेली. भावार्थ स्विकार केल्ले सगळी सामे कायवाज म्हणून दवरतली आनी जण एकल्याची गरजे प्रमाणे सोमेस्त मदें वांटून घेतली. हर एक दीस एक मनान देवालांत ती सांगाता आनी सादेपणान देवाक ओगलाप दिवन जेवतली. सगळ्या लोकांक मानवतली आनी जाका बचावी जोडोंक आपयल्यात ताका मेलात भरती करून दिसान दीस सोमितांचो सांको सडयतलो. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. इस्रायेलाची भुरगीं सर्वेस्परा वाकण म्हणून तासो विश्वासी मोग ससनाक पाळता. आरोनाचे घराणे म्हणून तासो विश्वासी मोग ससनाक पाळता. सर्वेस्पराची भक्त करतली म्हणून तासो विश्वासी मोग ससनाक पाळता. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलोलो फातोर जालो बांदप्याचो मुल्या फातोर. आपले सर्वेस्पराचे काम हे पळोवन आमी तटक जाल्या. दिसो आयसो सर्वेस्परान केलो संतोष आमी पावया. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. साम पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वचप. भाव भयणीनो, हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. ताणें आपले व्हडले काकुळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मार्फत आमकां एक जिव्या भरवशाक नव्यान जणीत केल्यात आनी सरकार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आईबावीण भावाना आशिल्ल्या दायजाक आयती केल्यात. अंतीम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार आशिल्ले सडवणेक देवाची पदवी भावार्था मार्फत तुमकां शाबीत सांबाळटली. हाचे खातीर तुमी संतोश पावा. आतां थोड्या काळाक थारावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटा जाल्यार कितें जालें. फुटाक घालून व्हरून पळयल्ल्या नश्वर भांगारा प्रास चड मोलादीक जावन आशिल्लो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आशिल्ल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. कित्याक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी ताचो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयना जाल्यार ताच्या वयर विश्वास दवर महिमेन बरयल्ल्या उतरां वर्त्या संतोशान तुमी उमाळटात. कित्याक भावार्थाचें इनाम म्हणजे तुमच्या आत्म्याचें तारण तुमी जोड नासात. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार.
सर्वेस पोराचय, सर्वेस पोराचय, सर्वेस पोराचय जय. सर्वेस पोराचय, सर्वेस पोराचय, सर्वेस पोराचय जय. सोमी म्हणालो, तोमासा तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय. पळयनासतना सत मानलेली कितली भागी. सर्वेस पोराचय, सर्वेस पोराचय, सर्वेस पोराचय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. भाग्यवान सुवाम परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्था. महिमा तुका सोम्या. जेजू जिवंत जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान सीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखत सीस संतोशान भरलें. परत्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षिता तीं बक्षतलीं. सांची पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षशिनात. 12 जाणांतलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगता नातल्लो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिश्यांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हाताचेर आसलेले किड्यांची गुर्त आमी देखले शिवाय आनी त्या किड्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात आमी घाल्या शिवाय हांव सतमानचो ना. 8 दीस उतरले. जेजू परत्यान घरा सीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांच्या संगत आसलो. दारां दांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड. म्हजे हात पळय आनी तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमानताय न्ही. पळयनासतना सतमानतात ते कितले भागी. जेजून केल्ली आनी शिश्यांनी देखिल्लीं असर्यांकी जायतीं आसात पूण त्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयलेल्या असर्यांचो शेवट हो, जेजूचो क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमानिचे. अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडीचे. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. बसया. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, देवी काकूळ दिसो आयतार संभ्रमच्या ह्या दिसा देवाची काकूळ तूं मनशा कुळाचेर कशी देवून आयलेली हें आमी एक बी व्हरून पळोवंक जाय. देवाची काकूळ तूं पयलें देवरली आदाम आनी येवेच्या काळार. आदाम आनी येव पातकाक पडलेल्या वेळार देवा मुखार वेणगी ती उबी आसलेल्या वेळार देवा मुखार एक सुकेदार जावन एक पातकी जावन उबी आसलेल्या तांकां देवाची काकूळत देवली. देवाची काकूळत देवली. एक नवें जिवीत तांकां जिवंक अवकाश करून दिवंक ती काकूळत सकली. देवाची काकूळत कायनाचेर देवली. आबेलाक जिवेशी मारलेल्या वेळार कायना लागीं देवान एक सवाल विचारलें, कायना तुजो भाव खंय आसा? आनी तो म्हणलो, त्या कायनान म्हणलें, हांव कितें म्हज्या बाबाचो राखवली की. असली जाप कायनातावन आयली जाल्यार देवान कायनाचेर दया दाखयली. ताका देवान एक नवो अवकाश दिलो. अब्रामाच्या काळार देवाची काकूळ ताक्या मनशा कुळाचेर देवली. अब्राम एक विसून काडलेलो देवाच्या मोगाचो एक आशिर्वादाचो मनीस. ताचो पूत जाकोब, ताचो पूत इजाक आनी ह्या इजाकाक बली भेटोवन गेल्ल्या वेळार देवाक अब्रामाची बली मानवली. देवाची काकूळ अब्रामाचेर देवली. ह्या पुताक जिवेशी मारनाका म्हणून देवान ताका सांगलें, एक नवो अवकाश, एक नवो जिवीत, एक नवो उरूप
अब्रामाक देवान दिलो आनी अशें अब्रामाची संतत आशिर्वादाची संतत केली. इजाका मुखांतर जाकोबा मुखांतर आनी आख्ख्या सगळ्या इस्रायल परजेक ही देवाची काकूळट अनुभव करचो अवकाश दिलो. ही जाकोबाची संतत इस्रायल परजा अरण्यांत कश्टोन आसतना मोइजे मुखांतर जायती देवाची काकूळट त्या परजेक देवान आयिल्ली आनी ह्या काकूळटीचो अनुभव जावं पुरो उज्याच्या खांब्या मुखांतर वा मोडाच्या खांब्या मुखांतर जावं पुरो मान्ना कणा मुखांतर जावं पुरो सुकण्या मुखांतर वा कडपंतल्या त्या झरी मुखांतर वा फरावाच्या रायाच्या त्या माराच्या घासा मुखांतर वा विकाळ सरपाच्या त्या घासा मुखांतर ती निवारलेली काकूळट वर्ती जावन आसा. जावं पुरो ती काकूळट देवली आपली इस्रायल परस आपल्या मायगांवांत ती येवन रावल्या उपरांत तांकां राय नातल्लो आनी ह्या संदर्भार देवान तांकां राय जावन नेमाक केलो आनी ती काकूळट देवली पयल्या रायाक ती देवली ती दावीद रायाक. देवाची काकूळटीचो पयलो अनुभव केल्लो राय जावन आसा तो दावीद. पळया पातकाच्या कोणान तो आसलो एक प्रद्वाराचें पातक आनी एक कुनयेचें पातक ताच्या माथ्यार तापल्लें जाल्यार माथ्यार गुणी वस्तू घालून माथ्यार गोबर घालून आंगार गुणी वस्तू न्हेसोन तो रुदान करता देवाची काकूळट मागता आनी खंडीत ह्या काकूळटीचो अनुभव तो करता आनी नवें जिवीत नवो अवकाश ताका जियोंक साध्य जाता. ही देवाची काकूळट प्रवाद्या मुखांतर निती करता मुखांतर जायते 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 फावटी इस्रायल परजेन अनुभव केल्लो आसा, जायत्या संवसारान अनुभव केल्लो आसा आनी हो काकूळटीचो अनुभव निरंतरी आसून देवाची काकूळट निरंतरी ती म्हत्वाची जावं पावली. क्रमेण देवाची काकूळट आपल्या पुता मारिफात देवान आयली. देवाची काकूळट आपल्या पुता मारिफात अख्ख्या संवसाराक ती लाभली. मात्र न्ही इस्रायल घरांक बघा अख्ख्या परजेक देवाची काकूळट ती आसा. देवाची काकूळट फकत जुदेवा मात्र न्ही, देवाची काकूळट फकत क्रिस्तवा मात्र न्ही, देवाची काकूळट हर एका मनशा गोळाक ती काकूळट साध्य जाता. ती काकूळट अनुभव करचो अवकाश आसा म्हणलें सत जेजून आमकां शिकोवन दिलें. पळया कानानगर्ण स्त्री ती परकी जाल्यार देवाची काकूळट तिचे थंय देवली, तिच्या दुयेक ताणें बरें केलें. कित्याक कानानगर्ण स्त्रियेचो भावार्थ जेजूची काकूळट अनुभव करूंक तिका साध्य जालें. पळया थंय पातकी म्हूण ओलायलोलो थंयसर आशिल्लो तो मोटवो जाकेव देवाच्या काकूळटीचो अनुभव करूंक आशेतालो. देवाची काकूळट आशेवन आशिल्लो आनी त्या जाकेवाच्या घरा जेजू गेलो, त्या जाकेवाच्या घरा जेजू रावलो, त्या जाकेवान रांदिल्लें तो जेवलो आनी अशें ती देवाच्या काकूळटीचो अनुभव जाकेवान केलो. जाकेव परिवर्तन जालो, एक नवो मनीसान बदल्लो. देवाच्या काकूळटीचो अनुभव सामारिताच्या त्या स्त्रियेन केल्लो. पळया एक पातकी म्हणून एक कोटी म्हणून वळलेल्या त्या सामारिताच्या स्त्रियेक न्ही ती जुदेव परकी अन्य जातीची ती आनी ह्या स्त्रियेक त्या बांयच्या कांट्यार थंयसर दनपाराच्या बारा देवाची काकूळट जेजू मुखांतर निरंतर वळोन आयली आनी काकूळटीचो अनुभव त्या सामारिताच्या स्त्रियेन केलो आनी ती नवी मनीस जावन बदलली, नवी जर जावन ती वळली. आनी अशें पळया फकत जुदेवा मात्र देवाची काकूळट न्ही, अख्ख्या मनशा कुळाक ती फोव म्हणून जेजून ह्या मुखांतर दाखोवन दिलें. देवाची काकूळट पळया विधवी स्त्रिये थंयसर नाईम शारांत विधवीचो पुताक जिवंत करच्या मुखांतर थंयसर नाईम गांवांत त्या विधवीच्या पुताक जिवंत करच्या मुखांतर जेजून ताची काकूळट विधवींक आसा, अनाथांक आसा, कश्टतल्यांक आसा म्हणून दाखोवन दिली. जावं पुरो कोडकारांक, जावं पुरो आंधळ्यांक, जावं पुरो आकुडलेल्या ताच्या मनशाक, जावं पुरो कुरड्या बार्तिमोवाक, जावं पुरो त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक ती निरंतर काकूळट पिडेस्तांक, कश्टतल्यांक, अनाथांक, निर्गतिकांक, बुकेन वळवळतेल्या त्या लोकांक 5 उंडो आनी 2 मासले मुखांत अजापांक दिवच्या मुखांतर ती काकूळट वाडली. देवाची काकूळट वाडली त्या प्रद्वारी स्त्रियेक. हेर लोक तिका धरून फातरावन जिवीशी मारच्या त्या वक्ता ती धांवन येता जेजूच्या पांया लागीं जेजूची काकूळट मागोन. जेजूची काकूळट मागोन जेजूच्या पांया तडा आयलेल्या तिका तकली उखल्ल जेजूक ती पळयता. जेजूची दिश्ट तिचेर कंसता आनी तिची दिश्ट जेजूचेर कंसता आनी जेजूची काकूळट तिचेर वळटा आनी तिका एक नवो अवकाश, नवो एक संद्राप नव्या जिविताची सुरवात करच्याक थंयसर फावो जाता. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची काकूळट वाडली
व्हडली काकुल्त पेद्रूक 3 पावटी नेगार केले रे खुर्साच्या वाटे वेळार जेजूच्या पांयां पडून रडण्यान रुदानान तो देवाच्या काकुळतीचो अनुभव करूंक शकता जेजूच्या काकुळतीचो अनुभव करूंक शकता जेजू खातीर ह्या काकुळतीचो अनुभव करन जेजू खातीर आपूण मरोंक तो फुडें सरता आनी असलो अनुभव केल्लो पेद्रू भाग्यवान जाता ओय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो जावं पुरो आमी पळयता जेजूच्या खुर्साच्या वाटे वेळार सगळ्या जिवितांत हेरांक देवाची काकुळत जोडून दिल्लो सुमी आपूण खुर्सार उमकळनासतना त्या खुर्साच्या आटेवेट्यामध्ये त्या खुर्साच्या वळवळ्यामध्ये देवाची काकुळत परजे खातीर तो मागता परजे खातीर तो मागता आनी तो म्हणटा बापा बक्षी तांकां ते कितें करता ते नेणांत ते भुरग्या सारके ते निरापराधी तांकां कळीत ना हांव देवाचो पूत म्हणून ते कितें करता ते नेणांत तुजी काकुळत तांचेर दाखय पळया असले वर्त काकुळतीचो सगरो देवा लागीं काकुळतीची जर वळशें करता आनी सगळ्या मनशा कुळाचेर ती आपल्या आकांताच्या काळार आपल्या विळापाच्या काळार आपल्या कश्टांच्या काळार आपल्याच्या मरणाच्या वडी वेळार आनी निमाणें तसो जीव गेल्या उपरांती तसो प्राण गेल्या उपरांती एकलो शिपाई बालयेन ताचें कडवळ उक्तें करता आनी थंयसर व्हांवता उदक आनी रगत देवाच्या काकुळतीचो ती जर थंयसर वाळटा आनी ती एका कुरड्या सैनिकाचेर पडटा आनी तसो दोळो समेत सारको जाता पळया म्हणजे आख्ख्या परजेक ह्या खुर्सा वयली हे रगत खुर्सा वयलें रगत देवाची काकुळत वाळयतले आख्ख्या परजेक ही कुरीस एक काकुळतीचो बाचावेचो संकेत जातलो आख्ख्या परजेक जेजूची काकुळतीची जर वाळटली आनी काकुळतीचो कोण अनुभव करता तो नवें जिवीत जिवंक शकतलो म्हणलें सत देवाचें उतर हांगासर दिता ओय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो असो काकुळतीचो अनुभव सावलान केल्लो सावल जेजूच्या वाटेक अडकळ फातर आशिल्लो दमास्काच्या वाटेर क्रिस्ताक दोग तो येताना थंयसर पळया देवाची काकुळत सावलाचेर वाडली आनी ह्या काकुळतीचो अनुभव केल्लो सावल पावलुजान परिवर्तन जालो आनी त्याच क्रिस्ता खातीर मरोंक शकलो कित्याक म्हळ्यार जेजूची काकुळत त्या मापाची वर्ती जावन आसली ती देवाची काकुळत तितली अपरिमीत आनी त्या काकुळतीचो अनुभव केल्लो पावल आपले सगळे खोटेपण सांडटा तोय काकुळतीचो मनीस जाता तोय बिरमोतीचो मनीस जाता स्तेफनाच्या मरणाक कारण जाल्लो सावल तस सावल पावल जावन बदलता आनी आपले रगत क्रिस्ता खातीर वारोंक फुडें सरता म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र पुस्तकांतली गजल तशी जाल्यार संत भक्ताचे जिणेंत अनैतीक जिवीत जियोन खोटे जिवीत आदार न आसलेलो आगोस्तीन आपल्या आवयच्या मनिकाच्या मागण्या मुखांतर देवाची काकुळत तो जोडूंक शकता एक परिवर्तन असो मनीस जाता पवित्र स्नान घेता एक कातोलीक जाता एक याजक जाता एक बिस्प जाता एक पसो आनी आख्ख्या पवित्र सभेचो दोतोर जाता महान सांत जाता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आनी हें दाखोवन दिता आम्हा हर एकल्यांकी देवाची काकुळत अनुभव करूंक साध्य आसा आनी देवाची काकुळत अनुभव केल्ले आमी एक नवें जिवीत जिवंक शकता परिवर्तनाचें जिवीत क्रिस्ताचें जिवीत उजवाडाचें जिवीत आनी तें जिवीत देवाच्या काकुळते वरवीं सोम्याच्या काकुळते वरवीं मात्र साध्य देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर एक पिंतूर आसा जेजूच्या काकुळतीचें पिंतूर आनी तें पिंतूर पळयलां तें पिंतूर बोवापुरब्याचें पिंतूर तें थंयसर पळया जेजू असो रावला आनी ताची किरणां देंवोन येतात सगळ्यांनी म्हणजे जेजू काकुळतीचो सागर ताची काकुळत सगळ्या मनशा कुळाक देंवोन येवचें आमी पळयता देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो देवाच्या काकुळतीचो अनुभव आमी निरंतर करया हेच्या पयल्या वाचपांत धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत आमी पळयता ती देवाची काकुळत सुरविल्ल्या पुवी सभेतय कशी ते वांटून घेताले देवाची काकुळत अनुभव केल्ले ते खरे क्रिस्तांव ती काकुळत गरजेवंतांतय ते वांटून घेताले एकामेका आदार सुदारसूंच्यांत एकामेका बोगसून जेवच्यात एकामेकाचो मोग करच्यांत गरजेवंतां कुमक करच्या मुखांतर आपले आस्त बुदी विकून सयत मेळलेल्या दुडवा मुखांतर ती काकुळत हेरांतय वांटून घेवचे प्रयत्न ते करताले पळया हेच्या दुसऱ्या वाचपांती सांपेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत तो म्हणटा क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमचे थंय बरवसो जीव कर्ण देवान आमकां नव्यान जिनीत केल्यांत आनी तसो काकुळतीचो अनुभव आमी करून आसा वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो वो अपुरब्याचें सत देवाचें उतर आज आमकां उगडापें करतना आयच्या सुवार्थेक आमी वचोंक जाय जेजू जिवंत जाल्ली खबर ती सगळ्यांनी विस्तारल्या उपरांत
जेजू ह्या सिसांक दिश्टी पडटा दारां बंद आसलीं जेजू थंयसर दिश्टी पडटा शांती तुमकां म्हणटा आनी म्हणटा जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून तांचेर तो स्वास सोडटा तांकां तो ती काकूळ तो दिता आनी मात्र न्ही तो म्हणटा गया पवित्र आत्म्याक कोणाची पातकां न्ही बक्षता ती बक्षतलीं जांची पातकां बक्षिनात ती बक्षशिनात बोवा पुरब्याचें सत आनी अशें आसतना थंयसर एकलो सीस नातुल्लो जवळो म्हणटात तो तोमास नातलेल्या वेळार जेजू आयिल्लो थंयसर आनी अशें थोड्या दिसा उपरांत तोमास मेळ्ळ्या उपरांत हे सीस म्हणटात आमी जेजूक पळयलो जेजू आमचे मदें आयिल्लो तो आमचे लागीं उलयलो आमचे सांगात जेवलो अशें म्हणटाना तोमास म्हणटा ताका दुबावी म्हणटाले आनी तोमास म्हणटा हें हांव पातयेना मेल्लो मनीस परतून जिवांत उठला म्हणून पातयेना आनी पातयेचें जाल्यार आमी एक काम करी जाय ताच्या हाताच्या खिळ्याच्या बुराकांत म्हजीं बोटां आमी रिगय जाय ताच्या कडवळान म्हजो हात आमी घाली जाय तवळ पर्यंत हांव पातयेवचो ना कडक उतरांनी तो तांकां सांगलेल्या वेळार 8 दिसा उपरांत दारांत आपूण भितर आसलेल्या त्या वेळार जेजू प्रत्यक्ष जाता आनी तोमासाक आपयता तोमासा हांगे तुजें बोट म्हज्या हाताच्या ते बुराकांत घाल तुजो हात हाड आनी म्हज्या कडवळान घाल म्हणून तो दाखोवन सांगतना सगळो तोमास गळगळटा तोमास सगळो पिगळटा तोमास दिमेर पडटा वमते शास्त्रांक नमस्कार करता आनी म्हणटा म्हज्या देवा म्हज्या सैबा पळया देवाची काकुळत सोम्या मुखांतर कशी तोमासाचेर देंवता आनी तोमास कशें त्या काकुळतीचो अनुभव करूं शकता तो सरपडटा आनी म्हणटा म्हज्या देवा म्हज्या सैबा हे काकुळतीन बरलोलो तोमास आतां उठता पांयाक आपलें खमर बांदता आपल्या पेंगटाक आपलें खमर बांदता पांयाक वणो घालता हातान बेतकाडी धरता भायर सरता जेरुजालेमांत भारताक कॅलिकटाक तो वेता मदुरई तो वेता मिसांव सुरू करता आनी पळया जेरुजालेम खंय आसा इस्रायल खंय आसा आनी भारत खंय आसा तो वळचे काला ते दिशी 2 काण घेवन त्या थंय जावन तो तडींतल्यान भायर येता आनी कोच्ची पर्यंत तो येता कोच्चींतल्यान तो मदुरई वेता मदुरई ते मिसांव सुरू करता आनी त्या सोम्याची काकुळत जेरुजालेमान ताणें पळयलेल्या त्या सोम्याची काकुळत भारतांत आसलेल्या केरळांत आनी तमिळनाडांत आसलेल्या त्या लोकांक वळशी करता पळया ताची मिसांव सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत करच्या त्या लोकांच्या मिसांवा बरी गरजेवंतांक कुमक करची आदार दिवची गतादार नातलेल्यांक कुमक करची आनी शोशण भोगतेल्यांक सुडका सोडवण दिवची देवाच्या काकुळतीचो अनुभव हर एका मनशांनी तो अनुभव करीशें करचें जावन आसा काम आशिल्लें तोमासाचें त्या पर्यंत त्या पासत ताणें आपलें रगत वारयलें त्या पासत ताणें आपलो जीव करशिल्लो त्या पासत ताणें आपलें जिवीत समर्पिलें आनी पळय भारतांत तो मर्तेर मेलो मदुरईत तुका निकेपिलो आनी आजून तो भारत असो सांत जावन परजळटा म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो पळया सोम्याची काकुळत अनुभव केल्ले केदिंगस निराशे जावनात ती काकुळत हेरांत थंय वांटूंक शकले आनी सोम्याच्या काकुळतीचे दूत जाले म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आज म्हाका आनी तुका अस काकुळतीचो दूत जावंक आमकां आपोवणें लाभलां आमी काकुळतीचे दूत जायचे जाल्यार देवाच्या काकुळतीचो आमी अनुभव करी जाय देवाच्या काकुळतीचो अनुभव कसो करचो कालतेपणान तो करूंक जाय देखून जेजू म्हणटा तुमी काल जाया तुमी ल्हान जाया तुमी वर्ते जातल्यात तुमी काल जाया आनी तुमी आशिर्वादा जोड घेतल्यात जो कोण वर्तो जावंक आशेता तो सगळ्याचो साकोर जावं दी आनी जो कोण निमाणो आसा तो पयलो जातलो म्हणून जेजून सांगलां वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो 2 जाण मागणें करूंक गेले देवाळाक एकलो फारिजेव आनी एकलो सुकागार एक पातकी म्हणून वळखून ताची पातकाची दूख ताणें धरली देवाच्या काकुळतीचो अनुभव करूंक शकलो आनी एकलो हंकारी गर्वी फारिसेव तो देवाच्या काकुळतीक तो अनुभव करूंक शकना कित्याक तो हंकारी आनी गर्वी जावन आसलो आमी सगळीं सादी बळी कालती जावंक जाय देवाच्या काकुळतीचो अनुभव आमी करूंक जाय निमाणें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आधुनीक ह्या परिसरांत आधुनीक भारताच्या स्थितीगतींत ह्या काकुळतीचो अनुभव करूंक आमकां जायतो अवकाश आसा आख्ख्या संवसारा मरेकार विस्तारलेली कोरोना पिडा वरवीं कश्टतलो जायतो लोक आसा ही पिडा लाखांनी लाखां लोकांक विस्तारल्या मात्र न्ही ही पिडा जायत्या लोकांचो जीव काडूंक शकल्या जायत्या मेल्ल्या लोकांक देवाची काकुळत फावो जाल्या सर्गेच्या राजांत आसात म्हणून आमचे मागणें तांचे खातीर पूण जिवंत आसात कश्ट नासात तांकांय जायत्या लोकांक देवाची काकुळत मेळटा जावं पुरो सरकारांत तावन जावं पुरो डॉक्टरांत तावन नर्सांत तावन विविध सरकारी अधिकारांत तावन आनी ह्या कश्ट केल्या लोकांक विविध संघ संस्थे मुखांतर विविध सेवकां मुखांतर विविध दानी मुखांतर विविध रितीच्या काकुळतीच्या मनशां मुखांतर
ती काकुळत फावो जाता अशें देवाची काकुळत अख्ख्या मनशा कुळांनी अनुभव करची आणि ती काकुळत एकामेका ते वांटून घेवचो वो आईन वेळ वो तो काळ वो काळ काकुळतीचो वो काळ नव्या बरवशाचो वो काळ नव्या जिविताचो देखून ही कोरोना पिढी आयल्या म्हणून आमी कंगाल जावचे न्ही ही कोरोना पिढी आयल्या म्हणून आमी रुदान करचे न्ही ही कोरोना पिढी आयल्या म्हणून बियान आकांतून आमी आसचे न्ही बगाराम अर्यकल्यांनी आमी बरोवशान आसचे जाय दैरान ही पिढा फुड करी जाय आनी देवाच्या काकुळतीचो निरंतर आमी अनुभव करी जाय आनी काकुळत हेरांतय वांटून घे जाय हो आमकां अवकाश हे आमकां वर्तें भाग म्हणलें आमी समजून घेवन त्या प्रमाणे जिवंक देवाची कृपा देवाचो आदार विशेष करून मागया एक घडी भर दोळे धांपया म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो देवाची काकुळत म्हज्या जल्मांतून येदरपड्यांत कितल्या मापान हांवें ती स्विकार केल्या देवाच्या काकुळतीचो अनुभव विविध मनशां मुखांत कसो हांवें जोडून घेतला आनी ती काकुळत खंयच्या मापान हांवें हेरांक वांटल्या की ती काकुळत म्हज्या लागीं हांवें दवरन ती पुंग्योंक सोडल्या म्हज्या लागीं तूं दवरन ती मातीकांक सोडल्या म्हजे लागीं तूं दवरन ती वळयकांक सोडल्या जर तर ती काकुळत हेरांतय वांटिना जाल्यार तसो परिणाम कांयच म्हाका भोगूंक शकना देखून म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो निरंतर कलत्या मनान कलत्या काळजान देवाच्या काकुळतीचो अनुभव आमी करया तसो अनुभव हेरांतय वांटून घेवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी काकुळत सगोर आमचेर काकुळत दाखोवन दी म्हणून आमी मागया आमेन त्रिएका देवते आसूल आमचो बाबार उसारया सगळीं सांगाता म्हणया सतमानता देवाक सर्पद्वेदारा बापाक सर्गानी पृथ्वीच्या रस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यार विंगरबे संभवलो ओंकार मरियतान जल्मलो 5 बिलगातांनी कोसोसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका गेबिलो तो मेल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुतून जिवान जालो सर्गार सोडलो सर्पद्वेदार देवाच्या उजव्या बसला ते तांचेर मेल्ल्यांत मिरची बरयतलो सतमांता पवित्र आत्म्या कथोलीक पयस सभेक भक्तांचो एकतात पातकाचे बोक्साने कुडीचें जिवन पणस आसनाचें जिवीत आमेन आमी सर्व देवाची भुरगीं ताच्या काकुळतीचो अनुभव करूंक आशेवचे आमी सोम्या मुखांतर ती काकुळ निरंतर वाळटा त्या काकुळतीचो अनुभव करूंक आनी ती काकुळत एकामेका ते वांटून घेवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हण मागया आनी आमची मागणी ताच्या पांयां तळ्यार समर्पया तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक काकुळतीच्या बापा पयस सभेच्या मुखेल्यांनी उतरांनी आनी करण्यांनी तांच्या ताब्यान आसचे तुजे परजेक तुजे काकुळती थंय ओडूंक तांकां तुजो कृपेचो आदार दी म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी अधिकाराच्या वर्गाच्यांनी तांकां मेळिल्ली जबाबदारी तुजी दैवीक काकुळत वांच्याक मेळिल्लो अवकाश कसो लेखून ती पाळोवंक तुज्या दैवीक उगडासान तांकां बर म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या फिरगस कुटुंबान सुरविले पयस सभे परी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन जियोवन एकामेकाच्यो गरजो सुदारसून तुजे दैवीक काकुळतीक साक्ष जावन जियोवंक तुजो आदार दी म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक क्षणीक सुखाक लबदून तुजे तान पयस पावल्ल्या सर्वांक तूं राखोन आसाय म्हणले सत उगडापे जावन संवसारी सुखाक सांडून आनी तुज्या मोगाक लबदून जियोवंक तुजो सांगात दी म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक एवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ले आमी तुज्या दैवीक काकुळतीचेर पातयेवन तुज्या अपरिमीत मोगाचो अनुभव करूंक आनी आमचे जिवीत तुज्या मोगाक साक्ष जावन जियोंक फावो कर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक एकडी बरदोळे दांपया अख्ख्या संवसाराच्या गरजां बसोत मागया प्रतिरितीन सगळ्या संवसारात ही कोरोना पिडा विस्तारून आसा आमच्या भारतांतय भरान विस्तारून आसा सोम्याची काकुळत आम्हा समेस्तां खातीर मागया सोम्या तुज्या काकुळतीन ह्या पिडेक तूं वखद दी तुज्या काकुळतीन ही पिडा विस्तारनाशें आडय तुज्या पवित्र रक्तान ती धुवन नितळ कर आम्हा समेस्तांक सुटका सोडून लाभय ह्या पिडे वरवीं जायत तो संवसार कसतार आसा रस्तां बली जाला आमच्या कुटुंबाची हेणे तेणे गांवांत एक सुरयां आसात संपडलेली आसात वाटसुरी आसात पिडे शिडे वळख जाल्लीं आसात तांकां समेस्तांक तुज्या काकुळतीचो अनुभव करूंक आनी ह्या मुखांतर तुज्या काकुळतीन जैत जोडूंक आदार करपा दी म्हूण आमी मागता हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमी सगळीं बसया कणिकेचें गीत गावन आमी आमकांच सोम्याक ह्या उंड्या वयना मुखान समर्पण दिवया दुर्बल काणिको आयल्याव बेटून बापा वायनुनो आंग
सोबून दिता वाता वावर आमचे जीण येसो समर्पिता हांव तुका मोग आमच्या काळजा सोबेटयता सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राजा काणीक जावन आज आमकां स्वीकार तूं कर बापा सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राजा काणीक जावन आज आमकां स्वीकार तूं कर बापा म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सत्पदवेदा देवा मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे महिमेवंतो देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा जेजूच्या मरणानी पुन्हा जिवंतपणाचें बलिदान तुका आमी भेटोवंक आमी एकठांय जाल्या परवेल्या क्रिस्ती बवर्त्या बरें तुज्या उतरांतली ती धर्मदुतांची शिकवण घेवन एकच मुंडो मोडून खावंक ह्या वेदे भोंवतणी आमी जमल्या तर तुजो मोगाचो आत्मो देंवून येवं आनी ह्या वेदीचेर आमी हाडून दवरला तो उंडो बदलोवन तुज्या पुनर्जिवंत पुताची कूड जायशी करूं अशें ह्या आत्मी पोशणान तुजें उतर आमच्या जिणयेंत सुफळ जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकण्णू फावो हो काय दोन्ही तिसवांनी आमच्या फायद्याचो पण ते करून ह्या उत्तम काळात तुझे महिमेची कीर्ती आनी वाकण्णी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली सासनाच्या जिविता जल्मली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बाबार्थ्यांक उगडली दारां सर्गींची आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगळ्या नवें जिवीत उपजोता देखून पास्काच्या संतोषाच्या आनादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गेचे सर्व दळबार निरंतरे गायता तुजे मुखार Serveis-por tu Sergani संसार भरला तुझ्या वैभवान ऊन सर्गी तुका जय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय ऊन सर्गी तुका जय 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 दिबी गलिया जमगाच्या भावांनो भयणीनो ज्या सुवातेर आमी आसां आमी थंय दिमी गलिया भक्तीन हांगासर आमी पळोवया उंडो आनी वायन जेजूचें मांस आनी रगत जावं बदलूंक आमी समर्पितना आमी समेजता
आमच्या कुटुंबाच्या सन्या भुरग्यां बळांक परगांवांत आसा तांकां ह्या पिडे वरवीं कश्ट दिल्या अख्ख्या संवसाराक जेजूच्या कुडी रक्ताक समर्पण दिवया देवाची काकुळत मागया बापा करूस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणता कित्याक तूं जेता जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदय दिता नसतें त्या पर्यंत तुका निर्मळ बटवणी करच्याक एक आशा पर जातूं जमयता साय देखून बापा कलतेपणी आमी मागणी करता तुका भेटोवच्याक आमी आदल्यान तीन तेणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर ताची साजना पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो परत दिन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेत ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बवड तसो गुट परगटुया जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पोन आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता बाबा आमचे सोडून बसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरण असो ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपण असो आनी सर्गार सटणे असो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलिदान आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाक जोडल्या तेच बली आतां तुजे पवित्र सभा तुका भेटयता तेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावन निर्मी तुका भेटयलेल्या सासणीक दान तूं आमकां करूं अशें देवाचे माये भोव भगवंत ओंकार मुरयेच्या भगवंत जुजेच्या तुज्या भगवंत धर्मदुतांच्या भगवंत जुतात देवाच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सुमेश भक्ता सांगाता तुवें विसरून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसारा शांती आनी तारण फोव कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पौल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनेऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजेचे सांगाते ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बवर्तन प्रिती मोगान तीर करे तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळे बापा संवसारान शिंपडलेल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक प्रती रितीन कोरोना पिडे वरवीं कश्ट केल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सगळ्या संवसाराक दये करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताच्या उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगाता त्यास जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. मुगळ भाव भयणीनो आमच्या बापा म्हणल्या मागण्यांत देवाच्या काकुळतीचो अनुभव वांटून घेवंक तेच काकुळत एकामेका थंय वांटून घेवंक एक अवकाश आसा हे आमच्या बापा म्हणटना आमच्या जिवितांत निरंतर देवाची काकुळत अनुभव करूंक तो एकामेका थंय वांटून घेवंक सोम्याचो आदार करपा मागून आमच्या हात उबारून सोम्यान शिकलेले मागणे सांगात मागया आमच्या बापा सर्गींच्या
तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस, आनी आमकां ताळणे पडोवं दिनाका, पूण वायटांतल्या आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वारांतले पिडिशिडींतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून राज तूं क्रिस्त जेणे बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदका कुळतीन सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां मळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जेत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, आमकां शांती दी. सगळी आमी दिमी घालया. आमचो सोमी हांगासर आसा. पळय ही जावन आसा जिवंत देवाची शिडी. आमकां समेस्तांच्या मोगान बरोवन काकुळतीचो सागर जावन ह्या संवसाराक आयिल्ली. देवाच्या काकुळतीचो अनुभव करूंक निरंतर ताची काकुळत आमचे थंय वाडयलेली आनी येस काकुळत आमी जोडलेली ती एकामेका थंय वांटून घेवंक लो दिता. ती हे शिडीचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका भोगना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. मगळ बाबडीनो आतां क्रिस्त प्रसादाचो वेळ. इगर्जेगू येवन क्रिस्त प्रसाद घेवंक आमकां साध्य ना. ह्या वखदां अत्पेग रितीन क्रिस्त प्रसाद घेवचें भाग आमकां वोवो जाला. ह्या सोम्याक पळय हांगासर हे तुमी कस्ततल्यानो वजन वयतल्यानो हांव तुमकां विशव दिता म्हणलो सोमी. आज आमकां आपयता जेजू की आमी आपोवया. दमास्काच्या वाटेर सिसांनी जेजूक आपयलो आनी म्हळें सोम्या आमच्या घरा ये, आमच्या घरा राव. जाकेवानी सोम्याक आपयलो, सोम्या आमच्या घरा ये, आमच्या घरा राव. तुजी काकुळत आमच्या घरा वळशी कर. तुजी काकुळत म्हजे थंय म्हज्या कुटुंबाच्या सनै थंय वळशी कर आनी एका कुळतींत आमकां बाचावी मेळटली. एका कुळतीन आमच्या कुटुंबाक बाचावी मेळटली. एका कुळतीन आमच्या भुरग्यां बाळांक बाचावी मेळटली. एका कुळतीन अख्ख्या संवसाराक बाचावी मेळटली. एकडी बोर सोम्या पळया, सोम्याक तुमचो करून घेया आनी खंडीत सोमी तुमचेर काकुळत दाखयता आनी दीस काकुळत अनुभव करूंक आदार दिता. त्या सोम्याक आत्मे रितीन आमी घेवया. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हाजीर आसाय म्हूण हांव पात येता. हांव सर वस्तुप्रा चड तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन हांव तुका वेंगोन धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे थावन केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Che devote Sumia tu ca sevce Durbolia calzanoja Tu ca swagătoce Giudiu ce dai stecăre Ce sorborece Faoza la macate Tuge soveram ce Somia tuge pahatieta Să das tuge
वर मोस्ता शांती प्रीती जीवन मुझे सदाची येता सौम्या तुझे पाहत येता सदाच तुझे वर मोस्ता शांती प्रीती जीवन मुझे सदाची येता. एकडी बोरदोळे दांपिया काळजांत असले आमच्या सुमियाक आमी अर्गां देवया. आमच्या काळजांत आसा, आमच्या जिवितांत आसा, आमच्या मतींत आसा, आमच्या तोंडार आसा, आमच्या सगळ्या कुडींत आसा, आमच्या घरांत आसा, आमच्या वावरांत आसा, आमच्या संगात आसा, त्या सुमियाक आमी अर्गां देवया. आमकां ताणें राखून वेळ्ळां, बरी भलायकी दिल्या, फोव केल्या, मेटा मेटांनी आमच्या सांगात आसून आमकां ताणें सांगात दिला. सोम्या आमी तुका अर्गां दिता. काळजांत हांव तुका दिन वाचता सोम्या. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. अर्गां जेजू. होगळाप जेजू. स्तुती जेजू. आराधन जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रार्थूया. सर्गेंच्या आमच्या भोवमोगाळ बापा पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आपल्या दोळ्यांनी पळयवना सेसांक व्हड आनंद भोगलो. ताका पळयनासतना आमी तुज्या उतराच्या उंड्या वायनाच्या आनी हांगा एकवटलेल्या भाव भयणीच्या रुपान त्याच जेजूक बाबार्थान वळखता. परवयल्या क्रिस्तवाची देख घेवन तुवें आमकां दिल्ली आत्म्याची आनी कुडीची देणी आमच्या भाव भयणी मदें व्हडा संतोशान आनी उदार काळजान वांटूंक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाळ भाव भयणीनो, तुम्हा समेस्तांक पास्का परबेच्या ह्या समयार दैवीक काकुळतीच्या फेस्ताचे शुभाशय पेटयता. तिसऱ्या देवाची काकुळत निरंतर जेजू मुखांतर अनुभव करूंक तुमकां फावो जावं दी. तिस काकुळत एकामेकांत वांटून घेवची तुमकां आदार करपा मेळोवन दी. आनी अशें आमी सर्वां देवाच्या काकुळतीची भुरगीं म्हणचे भाग आमकां फावो जावं दी म्हूण तुमच्या खातीर विशेश करून मागता. ह्या संदर्भार आमी दोगी याजक तुमचे खातीर मागतना तुमी आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावन आमच्या समेस्तां खातीर आख्ख्या संवसारा खातीर देवाची काकुळत मागलेल्या तुमकां अभिनंदन पटयता. देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी सर्वां दिमी घालया. हो निमाणो आशिर्वाद घेवंक आमची तकली बागोवया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून ह्या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे वडकार. हालेलुया हालेलुया. Nowengayan सर्वेस पोरा कुर्बेन गाफ्या विणे घेऊन रंगीत संगीत भक्ती करया. सगळ्या काळजान सर्वेस पोरा कामी असिया. नाव ताचे हसून नावाड्या. नाव ताचे हसून नाव ताचे हसून नाव ताचे हसून ते गाजोव्या. सूर्यो संतारा मोळबारी रसनाराची गातात विस्मिता. रुखसडा फुला के पृथ्वेरी हसितात ईश्वराक सांगाता. रुखसडा फुला के पृथ्वेरी हसितात ईश्वरा सांगाता. मोगाळ पुत्रा सोबे आवकार मोरी आशीर्वादी घेवन कुर्साचे कृपेन नियो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्पनांतले
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.